विश्वजितान अशें करूंक ना. हां, विश्वजितान करूंक ना. काँग्रेसीन आसलो जाल्यार आतां चीफ मिनिस्टरूच जातलो आसलो तो चीफ मिनिस्टराक हे करता पळय, कळ्ळें. मग कित्याक तो आयडियोलॉजी घेवन वचूंक ना आयज. तो एक चीफ मिनिस्टराच्या कॅडराचो लिडर तो, पण आयज तेची हालत कितें जाल्या पळय. ताका बळी का बकरा म्हणटा करतात काय आनी कितें करतात काय तो खूश करपाक ते आयज म्हापशा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसान मिटींग आसली. आयज तो तेंचो प्रेजिडंट नवीनाक कितलेदा तेणी म्हणपाचें यूथ, अरे यूथ दिलो अरे तुका गोंयान तुका निवडून दिले मरे युथांनी. कितले लिडर तयार केले तुवें, कितले गोंयान लिडर तयार केले. तूं यूथ BJPन दिलो यूथ, तुका यूथ म्हणून आमीच दिल्लो मरे. तुका कोणी निवडून हाडला, BJPन हाडलेलो पयलीं निवडून. तुका पॉलिटिक्सान कोणी हाडलो. आतां तूं तुज्या घरानूच फूट घातल्या मरे. थोडे काँग्रेसीन आहा तुजे आनी तुजे हे नात आनी तूं काँग्रेसीक जा विचारताय. म्हणजे हेचो क्रेडिबल आनी प्रामाणीकपणा ही खंयच्यान शिकपाक जाय, काँग्रेसी कडल्यान शिकपाक जाय, कळ्ळें. आनी तुमकां हांव सांगपाक सोदतां की हे जे अशे लोक वयतात पळय थंय वयतात आनी ते कितें शिकतात, BJP कडल्यान कितें शिकतात. हां, फक्त हिंदुत्व म्हटलें म्हणून जायना, जाता. हां, शिवाजीचे आमी म्हटल्यार तेचे गूण घेवपाक जाय न्हू. सो विश्वजीत राणेन हे अशें करप न्हू. तुवें जेन्ना BJPन गेल्या पळय तेन्ना तुवें घरान सुद्दां तुज्या फूट घातलेली राजकारणा खातीर. हां, जो मनीस घरान फूट घालता ते आनी फुडें कितें सर्व करतलो. हां, तुवें 2-3 तालुके तुवें हे तुवें गोवा जिखूंक ना थंय, कळ्ळें. हें समजून घे. आनी ते करपाक हे BJP ताका फुडें काडटात. मागीर तेचो कंट्रोल वयता खंय तरी. कंट्रोलान तो कित्याक कंट्रोल वयता काय तेचो स्विच खंय गेला तो खबर ना, कळ्ळें. तेच्या पयलीं पर्रीकरान तेचो कंट्रोल खंय खंय कितें कितें आहा पळय तें सोदून काडलेलें, कळ्ळें. मिरामार कांड बी तुमकां खबर आसतलें तें, कळ्ळें. खुबशे कोण उलोवंक विसरोंक ना. सगळ्यान तेन्ना त्यांनी कंट्रोल तेच्या कडेन दवरलेलो तो, कळ्ळें. आमी विसरूना, कळ्ळें. सो हांव म्हणटा की तेणी आतां तरी सुदारपाचो, कळ्ळें. आनी बॅक टू काँग्रेसीचे जे तुजे बालकडू आसा पळय खंय दवरलाय बी जाल्यार ते पिवचे, कळ्ळें. आनी BJPचो जो डोस आहा पळय तो तुका माल पडटा खंय तरी. हां, तुवें आनी तुज्या फॅमिलीन जे तुज्या फादर श्री प्रताप सिंग राणे जेका खरें हें आसा तेचे मान दवरपाक तरी तुवें मातशें कितें तरी सुदारणा करची. कारण तूं जर BJPन असो धळमळत रावलो आपल्याक चीफ मिनिस्टर करतलो आनी तुका जे कटपुल्टी कशें नाचयतात पळय, बळी का बकरा जाता पळय, तितून सावध रावपाचो अशें म्हाका दिसता. तेणीच न्हू सगळ्यांनी सावध रावपाक जाय. कारण तुमी जर गोंयाक सर्व करतले, गोंयचे जर बरें चिंततले जाल्यार फुडली पिढी जर तुमकां पळोवन जर येतली जाल्यार तुमी आयडल जावचे हे करचे, सगळ्याच लिडरांनी करचे अशें म्हाका दिसता.